Welcome to the Garden of Glory. तेर्साच्या मागण्यांचो झेलो. सोमार संतोषाचे गुट 20 ऑक्टोबर 2025. सुरवातेचीं उतरां. मनशाचीं पावलां सर्वेस्पोर राखता आनी मोगान ताचे वाटेवेल्यो सगळ्यो आडकोळी काडून उडयता. निसरल्यारूय तो सोकला पडचो ना, कित्याक सर्वेस्पोर ताच्या हाताक घट धरता. स्तोत्र 30 आनी 7 वळी 23 आनी 24. आमच्या जिवितांत आनी आमच्या कुटुंबांत येतल्यो सगळ्यो आडकोळ्यो काडून उडोवंक आनी आमचीं पावलां देवान राखूंक ह्या तेर्साच्या मागण्यांतल्यान कृपा मागुया. पवित्र खुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सतमानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबावलो, आंकवार मारयेतांय जल्मलो, पोंच प्लेताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तावन जिव्यां आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदीं आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. पयलो गूट. आपल्या पुताची आवय जावंक विंचून काडल्या म्हूण देव गाब्रियल दुता उदेशी आंकवार मारयेक कळीत करता. देवाचें उतर. सगळ्या काळजान देवाचेर विस्वास दवर, स्वताचे जाणवायेचेर भावार्थ धरी नाकाय. तूं दर एक पावल उकोलता तेन्ना ताचो उगडास कर आनी तो तुज्यो वाटो नीट करतलो. म्हणयो अवेसोर 3 वळी 5 आनी 6. मागणें. आमच्या कुटुंबांत आमी कसलेय म्हत्वाचे थाराव घेता तेन्ना देवाचो आदार घेवन आनी सगळ्यांचें आयकून घेवन सगळ्यांक बऱ्याक पडटात तसले थाराव घेवंक कृपा मागुया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली, सगळ्या ओतम्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो गूट. आपली सोयरी एलिझाबेथ गोरबेस्त आसा म्हूण खबर मेळटोच आंकवार मारिया तिका आदार दिवंक वेता. देवाचें उतर. ह्या आतांच्या संवसाराच्या नेमा प्रमाणे तुमी चलूं नाकात, पूण जशें देवान तुमच्या मनाची नवसोरणी केल्या तशेंच तुमच्या जिविताची चालूय सारकी नवी जावं दी. अशें देवाची खुशी कोण ती, कितें बरें, कितें ताका मानता आनी कितें सोपूर्ण तें तीं वळखूंक पावतल्यात. रोमकारांक पत्र ओवेस्वर 12 ओळ 2. मागणें. थोडे पावटी आमच्या वायट कोरण्यांक लागून आमचो आख्खो कुटुंब कोस्टवता. असल्या वेळार आमच्या खासगी जिवितान नवसोरणी हाडूंक आमी देवाच्या आदारान बरो तो थाराव घेवंक कृपा मागुया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीं आमचीं पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, उस्तऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली सगळ्या ओतम्यांक सोर्गार होर उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो गूट. जेजू सोडवणदार बेल्या शारांत एका गोरवांच्या गोट्यांत जल्माक येता. देवाचें उतर गुणगुणून वो विवाद करिनासतना कितें करचें आसा तें करात. हे भाशेन तुमी निरोपराधी आनी निर्मोळ देवाचीं भुरगीं जावंक पावतल्यात. फिलिपकारांचें पत्र ओवेस्वर 2 वळी 14 आनी 15. मागणें. गुणगुणून आनी विवाद करिनासतना वावुरचे सुवातेर आमचो वावर प्रमाणीकपणान करूंक आनी वावराड्यांक बऱ्याक पडटात तसले थाराव घेवंक कृपा मागुया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तांय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदीं आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली, सगळ्या ओतम्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो गूट. सोमूर्त पाळूंक सांजुजे आनी आंकवार मारिया बाळका जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. देवाचें उतर. भावां भयणीनो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुमचे लागीं प्रार्थून मागतां. तुमचे मदें फुटी सोंपोवन एक मतान तुमी उलोवचें. तुमी एका मनाची आनी एका मताची जावन तुमचे मदें सपूर्ण एकवट वसूं. कोरिंतकारांचें पयलें पत्र अवेस्वर 1 ओळ 10. मागणें. पवित्र सोबेन आमी कसलोय थाराव घेता तेन्ना आमचे मदें आसलोल्यो फुटी सोंपोवन एक मतान आमी उलोवन एक मनाची आनी एका मताची जावन बरे ते थाराव घेवंक कृपा मागुया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलोले, सर्वेस्पर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलोले, सर्वेस्पर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलोले, सर्वेस्पर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली सगळ्या ओतम्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. पांचवो गूट. खोंती उस्के काडून सोदतल्या सांजुजेक आनी आंकवार मारयेक भुरगो जेजू 3 दिसांनी देव मंदिरांत मेळटा. देवाचें उतर. कोणेंच दुसऱ्यांक वायट वायटान फारीक करिना जावंक चोत्राय धरात, पूण जाता तितलें बरें करात. जावं तुमचेच मदें एकामेकाक, जावं सगळ्या हेरां मनशांक. तेसलोनिकाचें पयलें पत्र, ओवेस्वर 5 ओळ 15. मागणी. समाजांत वेगवेगळे तरेचे प्रस्न उप्रासलेले आसात. आमी तातूंत मिसळ जावन वायट पयसावंक, बरेंपण हाडूंक, पावलां मारूंक, बरे ते निर्णय घेवंक कृपा मागुया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलोले, सर्वेस्पर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलोले, सर्वेस्पर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलोले, सर्वेस्पर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलोले, सर्वेस्पर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलोले, सर्वेस्पर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलोले, सर्वेस्पर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलोले, सर्वेस्पर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलोले, सर्वेस्पर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलोले, सर्वेस्पर तुजें थंय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे तयेसा उस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां यमकोंडांतल्या उज्यांतली सगळ्या ओत्म्यांक सोर्गार होर उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. सायबिणीची लातीन हो सायबिणीची स्तुती माळा. सर्वेस्परा देवा आमची काकलूत कोर, क्रिस्ता सोम्या आमची काकलूत कोर. सर्वेस्परा देवा आमची काकलूत कोर, क्रिस्ता सोम्या आमकां आयक. क्रिस्ता सोम्या दयेन आमकां आयक. देवा सोर्गींच्या बापा आमची काकलूत कोर. देवा पुत्रा संवसाराच्या सोडवणदारा आमची काकलूत कोर. देवा पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर. पवित्र त्रित्वे एकल्याच देवा आमची काकलूत कोर. भाग्यवंती मारिये आमचे पासून माग. भाग्यवंती देवाचे माई आमचे पासून माग. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी आमचे पासून माग. क्रिस्ताचे माई आमचे पासून माग. पवित्र सोबेचे माई आमचे पासून माग. काकलुतीचे माई आमचे पासून माग. देव कृपेचे माई आमचे पासून माग. भोरवाशाचे माई आमचे पासून माग. भोव नितोळ माई आमचे पासून माग. भोव निर्मोळ माई आमचे पासून माग. बोस्टोव नासलोले माई आमचे पासून माग. खोत लागूंक नासलोले माई आमचे पासून माग. मोगाळ माई आमचे पासून माग. ओजापांचे माई आमचे पासून माग. बोरे बुद्धीचे माई आमचे पासून माग. रचणाराचे माई आमचे पासून माग. सोडवणदाराचे माई आमचे पासून माग. हो शाणे आंकवारी आमचे पासून माग. मान फावो आसलोले आंकवारी आमचे पासून माग. ओनून फावो आसलोले आंकवारी आमचे पासून माग. पदवेदार आंकवारी आमचे पासून माग. काकलुसार आंकवारी आमचे पासून माग. विस्वाशी आंकवारी आमचे पासून माग. निटायेच्या आरशा आमचे पासून माग. जाणवायेच्या ठिकाणा आमचे पासून माग. आमच्या संतोषाच्या प्रस्तावा आमचे पासून माग. देव कृपेच्या आयदोना आमचे पासून माग. मानाच्या आयदोना आमचे पासून माग. उत्तम देवासावांच्या आयदोना आमचे पासून माग. गुटाच्या रोजा आमचे पासून माग. दाविदाचे तोरी आमचे पासून माग. मार्फींचे तोरी आमचे पासून माग. भांगाराच्या घोरा आमचे पासून माग. एकवटाच्या आर्का आमचे पासून माग. सोर्गींच्या दारवंट्या आमचे पासून माग. फांतेवेल्या नोकेत्रा आमचे पासून माग. पिडेवंताचे बोलायकी आमचे पासून माग. पातक्यांच्या आसऱ्या आमचे पासून माग. परदेशांच्या समाधाना आमचे पासून माग. क्रिस्तांवांच्या आलाशिऱ्या आमचे पासून माग. दुखेस्तांचे बुजवणदारे आमचे पासून माग. बोडव्यांचे राणये आमचे पासून माग. पात्रियार्कांचे राणये आमचे पासून माग. प्रोफेतांचे राणये आमचे पासून माग. आपोस्तलांचे राणये आमचे पासून माग. मार्तिरांचे राणये आमचे पासून माग. कॉन्फेसोरांचे राणये आमचे पासून माग. आंकवारेचे राणये आमचे पासून माग. सगळ्या भोक्तांचे राणये आमचे पासून माग. सोयंबाच्या खोताविणे कोर्ब सांबावलोले राणये आमचे पासून माग. कुडी ओतम्या सयत सोर्गार वेलेले राणये आमचे पासून माग. हो पवित्र रुजायेचे राणये आमचे पासून माग. सवसकायेचे राणये आमचे पासून माग. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटले आमकां बोगोस सायबा. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटले दयेन आमकां आयक सायबा. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटले आमची काकलूत कर. नोमान राणये काकलुतीचे माई तूंच गे आमचें जिवीत अमृत आनी भरवासो. आमी पोरदेशी येवेचीं बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणांत सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिणी तुजी काकलुतीची नदर घाल. तूं कोनवाळे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारी. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भोव पवित्र रोजायेचे राणये आमचे पासून माग. क्रिस्ताच्यो भासावण्यो आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपल्या जिविता मरणां आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमकां सासनाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मारयेचे भोव पवित्र रुजायेचे गूट आमी नियाळटा. तातूंत आटापलोलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायलोलें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. शेवटाचें मागणें. वांकड्या मार्गान हांव चलोना म्हूण पळय आनी सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल. स्तोत्र ओवेस्वर 130 आनी 9 ओळ 24. जेजू, आमचीं पावलां जेन्ना चुकतात तेन्ना बऱ्या मार्गार आनी सासणाच्या जिविताच्या मार्गार घालूंक आमच्या पावलांक उजवाड जाव आनी आमच्या सांगाताक तुजीं पावलां मार. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share and subscribe. Dev बरें करूं.